सावकार यांच्या कार्यालयाच्या उद्घाटना आम्ही सगळे जमलेले असतात. तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत असा. रिक्वेस्ट करता रिपोर्टर्सांकडे त्यांच्यानी पुढे येऊचे. कार्यक्रमाची सुरुवात आम्ही दीप प्रज्वलनान करतले. म्हापशाच्या अंधारातल्यान उजेडाकडे वयतात आम्ही. सो त्या टायमाचे हांव जे आमच्या हांगचे डिग्निटरीज आहात तांकां रिक्वेस्ट करता की एक एक करून त्यांनी हांगासून दीप प्रज्वलन करचे. सगळ्यान पयली हांव इन्वायट करता सागर साळगांवकर हांकां, मॅनेजिंग डायरेक्टर ऑफ जिनो फार्मास्युटिकल आणि फिलॅन्थ्रॉपिस्ट यांनी दीप प्रज्वलन करचे. ओम भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैः सुष्ठुवात्सस्तनूभिः क्षेमदेवहितं यदायुः. ओम स्वस्ति न इन्द्रो बृहस्पतिः स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्ताक्षो हरिष्ठनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु. ओम शांति शांति शांति. आता रिक्वेस्ट करता अन्वी कोरगावकर यांना, लोकप्रिय काउन्सिलर म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिलरचे, त्यांनी येऊन दीप प्रज्वलन करते. आणि म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिलरचे धडाडीची नगरसेविका कोमल डिसोजा यांना रिक्वेस्ट करता की त्यांनी येऊन दीप प्रज्वलन करचे. आमचे एक्स काउन्सिलर, धडाडीचे पत्रकार, विठ्ठल रखुमाई देवस्थानाचे अध्यक्ष आणि खूपशा सामाजिक संस्थेशी निगडीत तसेच अखंडपणे समाजकार्य करणारे श्री तुषार टोपले यांना रिक्वेस्ट करतात त्यांनी दीप प्रज्वलन. आमच्यामध्ये आणि एक माजी नगरसेवक असा दीपू माडेश्री, त्यांना रिक्वेस्ट करतात की त्यांनी दीप प्रज्वलन करचे. NIOचे डेप्युटी डायरेक्टर, माजी डेप्युटी डायरेक्टर डॉक्टर चंद्रशेखर नाईक यांना रिक्वेस्ट करतात त्यांनी दीप प्रज्वलन करचे. म्हापशाच्या आणि एक प्रॉमिनंट सिटीजन जिलियन फर्नांडिस यांना रिक्वेस्ट करतात की त्यांनी दीप प्रज्वलन करतात. गणेशपुरी देवस्थानाचे माजी अध्यक्ष तसेच गणेश विद्या मंदिरशी संबंधित जीवन मिश्रा यांना रिक्वेस्ट करतात. सेंट झेवियर्स कॉलेजचे प्रोफेसर आणि पार्टीज पदाचे माजी व्हाईस प्रेसिडेंट तसेच सध्याचे डायरेक्टर रवींद्र फुगेरी यांना रिक्वेस्ट करतात. Here today, the media personalities and all the well-wishers, I thank you each and everyone, my Rotary family too. एका शॉर्ट नोटिसान
तुम्ही हे सगळे हांगा आयल्या त्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. तुम्ही सगळे इतले लोक हांगा पावल्या हाजो एक उद्देश दाखयता की खंय तरी तुम्ही म्हापशेकार ह्या नात्यान तुम्ही खंय तरी दुखवले आसा. दुखवले ह्या नात्यान म्हणजे पर्सनल न्हय, म्हापसा ह्या सिटी बद्दल तुम्ही खंय तरी फाटी पडल्या म्हणून तुम्ही दुखवलेले आसा. म्हापशाच्या आजूबाजूनी सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत ते पळोवन आमकां म्हापशा बद्दल आमी खंय तरी फाटी म्हणजे बरेच फाटी उरल्या हें दिश्टी पडटा. आयचे हें ऑफिस उगडपाचें कारण म्हणजे सगळ्या कोणाक हें सेवा केंद्र, हे सगळ्या कोणाक कितें कितें कामां आसता तांचे पर्सनल आसता, खंयचे गव्हर्मेंट ऑफिसांनी आसता, ती एक कनेक्टिविटी कशी हांगा येवन हे ऑफिस 9 ते 6 वीकभर चालू आसतलें. हांव आसतलो नाजाल्यार हांगा म्हजे स्टाफ आसतले. हे एकूच उद्देशान की म्हापशेकारांचे कितें तरी हाचे फुडें कामां जातली म्हणून. लोकांची कामां जावप, लोकांचे कामां आयकून घेवप हे मोठे काम. जेन्ना लोकांचे कामां आयकून घेता आनी ताचे प्रयत्न करता आनी ती सोडूंक ट्राय करता तेन्नाच लोक खोशी आसतात. जे पॉलिटिकल लायफान येता तांचे हे पयलें काम, फर्स्ट काम म्हणजे लोकांचे आयकून घेवप, लोकांचे कितें प्रॉब्लम आहा ती आयकून घेवप आनी ताजेर कशी सोल्युशन काडपाची, उपाय काडपाचो, खंयचे खंयचे गव्हर्मेंट एजन्सीक वचपाचे, खंयचे खंयचे गव्हर्मेंटाचे पॉलिसीज आहा त्यो तांकां एकठांय करून दिवपाचें. तुम्ही जाणा म्हापशेचे इशू हांव थोड्यापणान सांगता. म्हापशेचे इशू फर्स्ट म्हणजे पार्किंग, कंजेस्टेड रोड्स. इतली वर्सां जाली म्हापशा, हांगा जे कलाकार सगळे वाजोवपी आर्टिस्ट इतले सगळे म्हापशान प्रोड्यूस करून म्हापशा अजून रवींद्र भवन जायना. हे मोठे दुख्खाची खबर, खरी दुख्खाची खबर. जे कोण आशिल्ले लास्ट 30-35 इयर्स तांणी हाजेर दाखल घेवपाचो आशिल्लो, हाजे बद्दल म्हापशेकारांक कितें तरी एक रवींद्र भवन एक सादें जे गव्हर्मेंटान आसता एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता ताणें हें गव्हर्मेंटाचे हेल्पान हें करून घेवपाचें आसता. ह्या खातीर म्हापशेकार खूब दुखावले आसा. तिसरी गोष्ट म्हणजे मार्केटाचो इशू. जेन्ना पार्किंग ना तेन्ना म्हापशान कोण येवंक सोदना भितर. कचरो जे म्हापशाचे मार्केटाचेर ते सरावंडींग एंटायर कोस्टल बेल्ट आसा ते टोटल म्हापशाचे वायब्रंट मार्केटाचेर डिपेंडंट आशिल्ले. आज म्हापशेकारांचो धंदो तितलो चलना कित्याक मार्केटान कोण येवंक सोदना. सगळी सुविधा जर सारकी दिल्ली, लक्ष जर घालत थंय खूब सुदारणा करूं येता, खूब बदल हाडूं येता. प्लेग्रावंड खंय खंय ओपन आसा एरिया, थंय थंय खेळपाक आउटडोर गेम, नाल्यार सगळे भुरगे यंगस्टर फक्त मोबायलाचेर बसलेले आसतात. ते आउटडोर एक्टिविटी करपाक तांकां ग्राउंड्स, प्ले ग्राउंड्स हाचेरूय मातसो भर दिवपाक जाय. विजन रस्ते आतां इलेक्शन आयले म्हणून 4.5 वर्सां कांय नासतना इलेक्शन 6 म्हयन्याचेर आसतना ते करप हे म्हाका दिसता हे खंय तरी हे चुकीचें आसा. रस्ते आमकां 4.5 वर्सां कित्याक ना? रस्ते सुरवातीचे ना, इट इज आवर रायट. आमी सगळे टॅक्स भरता, आमकां कित्याक ना असो कोण विचारना. अशें उलोवपाक जाय आनी हें करून घेवपाक जाय. पार्किंग आतां म्हजे पार्किंगाचे प्लॅन हांव ओपन करना. हांवें एरिया आयडेंटिफाय करून हांवें सगळे ब्लू प्रिंट काडून तयार दवरल्या. सपोज लोकांचो विश्वास आसा म्हाका निवडून हाडटा, हांव ते इमिजिएटली इम्प्लिमेंट करतलो. ज्याचे कारण म्हापशाचे बाजारचे उद्धार जातलो. सगळे येवपाक लागतले, पार्किंग सारकें आसा, गाडयेक सारकें मेळ्ळा, सगळे लागतले. म्हापशा म्हणजे मेन मार्केट. क्लिनर हेल्थियर म्हापसा जे हे कावन्सिलरची हेल्प घेवन करपाचें आसता. आनी पूण
वचत थंय घाण जी पसरली आसा आतां पावसान आनीक जातली ती बदल हाडपाची गरज आसा, ती हाडटलो. हें म्हजें हांवें पयलींच थारायलां आनी तें हांव करतलोच. आतां एम्प्लॉयमेंटा बद्दल सगळ्यांक काय गव्हर्मेंट जॉब मेळूं शकना. प्रायवेट कंपनीज आसा. एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तांकां ओनराक मॅनेजींग डायरेक्टर मेळून खंय खंय वेकन्सी आसा थंय आमचे लोकल भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट दिवपाचें. गव्हर्मेंटान जे येता वेकन्सी त्यो आमच्या म्हापशेकारांक घेवपाच्यो. कोणाचे स्किल्ड आसा, कोणे कडेन शिकून इंजिनियर जाल्यार तांकां एक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट म्हणून स्टार्टअप कंपनी स्टार्ट करपाक गव्हर्मेंटाची खूब फॅसिलिटी आसा, ती तांकां हेल्प करून दिवपाची, ती हांव करतलो. हे म्हजो प्लॅन हो सगळेंच हांव ओपन करना. थोडक्यान तुमकां हांव सगळी म्हायती जाली. आज हे लोक हांगा चडांत चड वेरी शॉर्ट नोटिसाचेर चडांत चड जमल्या, तांकां हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आमचे पत्रकार भाव भयणांक सांगाय म्हणटा चडांत चड बिकॉज तांच्या माध्यमांतसून आमच्यो ह्यो मागण्यो लोकां कडेन पावता अशें म्हणून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू व्हेरी मच. एक, दोन, तीन. Yes. सदांच प्रॉस्परस आणि तुझ्या वांगडा दुसऱ्याकूय सगळ्यांक वयर काडीत राव. थँक्यू. सगळ्यांनी ऑफिसांत येवन ऑफिस पळोवचें. तेच्या उपरांत एक एक मिनिट. Yes. 1, 2, 3. Congratulations and jubilation. I want the world to know how happy I have been. Congratulations and celebration. I want the world to know how happy we have been. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, dear Kiran. Happy birthday to you. Yes, sir. हरवणार आहे. एक चेअरपर्सन दे. डॉक्टर विजयकर. गुड आफ्टरनून सगळ्यांक. सगळ्यांत पयलीं हांगा जमिल्ल्या तुमकां म्हजो नमस्कार आनी भाई तुमकां ऑल द बेस्ट आनी कॉंग्रेच्युलेशन. आयज जेन्ना हांगा भितर सरलें तेन्ना पळयलें की बरेचशे यूथ तशेंच एक्सपिरियन्स म्हणटा तशें सगळे जाण हांगासर पळोवपाक मेळ्ळे जे म्हापसा खातीर हांगा जमिल्ले आसा. खरेंच बरें दिसलें कित्याक की आमकां सगळ्यांक खबर आसा कंपेर्ड टू अदर कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची जर पळयली जाल्यार आमी खूब फाटीं आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हापसान सगळ्यांकूच खबर आसा. कोणाक विचारल्यार सगळ्यांच्या तोंडार हेच आन्सर आसा. सो हांगा आतां जेन्ना हांगा राविल्लें तेन्ना हांवें विजन जें तुमचें जें विजन आसा तुमी हांगा दाखयिल्लें आसा तें हांव पळयतालें. खरेंच म्हापसान आमी इतलीच प्रत्येक गोश्टीक फाटीं आसा आनी हेच आमकां घेवन म्हापसाक फुडें सरपाक जाय. जेन्ना भाई तुमचें विजन हांवें पळयलें न्ही म्हाका म्हाज्या आयज मिस्टराची खरेंच याद आयली. कित्याक आमी हेच डिस्कस करतालीं म्हापसा खातीर. सो हांव तुमकां इतलेंच सांगूंक सोदतां की म्हापसाक आमकां सगळ्यांची गरज आसा. आमी सगळीं जाणां मेळून म्हापसा फुडें व्हरपाक जाय. तुमकां ऑल द बेस्ट आनी तुमी अशेंच फुडें सरा. आमी बी तुमच्या बरोबर सदींच आसा. थँक्यू. गुड आफ्टरनून.
सगळ्या म्हज्या मिडिया भावांक तशेंच भयणींक तशेंच सगळे आमचे म्हापशेकार हे भुरगे यूथ दिसता पळय हे आयज हांव खरेंच पळोवपाक इतलीं वर्सां रावताले की आमचो असो आयज जे ऑफिसाक ह्या पळय यूथ येयल्लो आसा म्हापशेकार जे म्हापशेकार हे म्हाका सदांच विचारताले की कितें कमल म्हापशा खातीर कितें करया हांव म्हणटालें म्हाज्यान एकट्या कडेन कांयच करूंक जायना सगळें तुमची सगळ्यांची गरज आहा म्हापशा जर आमी ताका नवें रूप हाडटलीं जाल्यार सगळ्यांची गरज आहा त्या खातीर हांवें आयज दर एकट्याक जे म्हाका विचारताले पळय तितल्याक मोरलेस 90% हांवें पळयल्लें आसा आनी ज्या एनर्जीन जे एन्थुजियमान ते आयज भरलेले भायर सरलेले आसा तशेंच तुमी भायर सरचे आमच्या खातीर न्हू जाल्यार म्हापशा खातीर तुमी भायर सरा तर आयज आमकां कितली ऑपॉर्च्युनिटी आसली आमी आयज जी खुर्ची म्हापशेची जी चेअरपर्सनाची आसा पळय आमी खंयच कॉम्प्रोमायज करूंक ना आमी म्हापशा खातीर फाटीं रावली मेहनतीन झुजती रावली जशी अनी आनी हांव आमी खंयच कॉम्प्रोमायज करूंक ना आमी खूब ट्राय केले की म्हापसा बदल हाडपाक जो पर्यंत आमचे कडेन घडला तो पर्यंत आयज आमकां कोणाची तरी लिडराची खरी गरज आसली त्या बाबतीन आयज मयूर सरान जे ऑफिस ओपन केला पळय तितून म्हाका खरेंच दिसलें की म्हापशा कितें तरी बदल पळोवपाक सोदता आनी खरें म्हणचें जाल्यार हांव कॉंग्रेच्युलेशन्स करता मयूर सराक की आयज तेणें खूब म्हाका दिसता तो 10 पावलां फुडें वचून तेणें म्हापशाक हे हातीन घेतलेलें आसा ताका हांव विश करता ऑल द बेस्ट कित्याक हांव तुका जाणा आसलें मयूर सराक की हांव ताका एज अ पॉलिटिकल फिगर तो सदांच फाटसून रावन पडद्या फाटसून खंय म्हापशा खातीर ताणें खूब काम केल्लें आसा आनी जे पळय हितून आयज म्हापशा खातीर जे म्हापशा तो म्हणटा भाई जो म्हापशा फाटीं उरला तितून भाईचो हात आहा कित्याक ताणें पडद्या फाटसून जे मनीस आहा पळय आतां निवडून येयले तांकां ताणेंच जिखून हाडलेलें आसा म्हाजें क्रिटिसिजम डायरेक्ट ताका म्हाजें कितें आसता तें डायरेक्ट पण आतां तुमी फुडें सर आनी म्हापशा खातीर बदल हाडा तुमी बदल हाडपाक ट्राय केलो पण तसो जावंक ना तो आतां तुमी फुडें सरलेले आसा आनी जे हांव ताका एक्चुली म्हाजो गोस्ट स्पोर्ट्समॅन तेतून तो ताका मयूर सराक वळखतालो हांव तितलें ताका वळखनासलें पण मयूर सराक जेन्ना ह्या वर्सा म्हाज्या वाड्यान जेन्ना सार्वजनीक गणपतीचो उत्सव जाता पळय तेन्ना ताजी व्हडली पोर्ट्रेट लायल्ली मयूर सावकार म्हणून ती थंयसूनच ताका ह्या वर्सा तरी लोक ताणें सारकें ओपनली जर ताणें कॅम्पेन म्हणजे आपलो फेस दाखोवपाक केला जाल्यार म्हाज्या वाट पेरांसून केल्लो आसा कित्याक तिची ती पोर्ट्रेटाचेर आमच्या गणपतीच्या सार्वजनीक गणपती तेन्ना भायर सरलो तेन्नाच्यान लोकांक कळ्ळें की मयूर सर इलेक्शनाक रावता म्हणून थँक्यू तेन्ना तो आमच्या कस्टम ऑफिसान आसलो तेन्ना तेजें ऑफिस आसलें आमच्या भारतीय देवळा कडेन सावथाच्या बिल्डिंगेन थंयच्यान आमी ताका वळखतात पण आतां इलेक्शनाक रावता म्हणटकूच आमकां खूब खोशी दिसता की असो कॅन्डिडेट आमकां म्हापशाकारांक मेळ्ळो म्हणून आमकां खरेंच आमच्या म्हापशाकारांचें गर्व हे कित्याक 40 वर्सां पयलीं आमी 40 वर्सां म्हापशान झिरो डेव्हलपमेंट की एक सादी वस्तू जेवे कडेन कांय सांगना तितूंतल्या तितून आमकां मयूर सावकार मेळ्ळो आनी आतां खरें दिसता ऑफिस ओपन केलें पळय ते ऑफिस ओपन इलेक्शनाचें ऑफिस ओपन जाल्लें अशें दिसलें आमकां कित्याक जो पळय लोक आमी पळयलो म्हापशाचो सगळे प्रतिश्ठीत लोक आनी तितूंतले तितून आमचे सारकिल्ले बारीक लोक सगळे लोक येयले आनी हो मयूर बाबाक हो तुका गणपतीचो म्हणटा तो आतां कोमलान सांगले तशें ती बॅनर लायल्ली तुजी गणपतीचो आनी हो तुका गणपतीचो आशिर्वाद आनी हे गणपतीचे हितून तूं फुडें सर आनी विजय हो तुजो नक्की आसा इलेक्शनाक हे नो डावट हांव तुका आतांच सांगता कित्याक की हे लोक येयला पळय लोक सगळे वाजारले आसा म्हापशा की झिरो डेव्हलपमेंट कांयच डेव्हलपमेंट ना तितूंतल्या तितून तुवें आतां मातशें बारीक बारीक कितें करता त्या लोकांच्या दोळ्यान दिसता आतां की मयूर सावकार आमचो कितें तरी हो फुडलो कॅन्डिडेट आनी दीप प्रज्वलीत करून ती आतां उद्घाटन केला वचून तो दीप तुका फुडें व्हरतलो आनी 2 उतरां सोंपून all the media people. I respect the one and all for getting us together, and I wish Mr. Mayur Bab and all the best that he should work for म्हापसा. हे जो म्हापसा शहर आमचे वाड्या वयलो गांव कसो जावन पडला पळय तो बऱ्यापैकी तेणी शहर करचें म्हणून तेजे कडेन हांव विनंती करता आनी बरें सगळ्यांक लोकांक एकठांय करून आमचें बरें शहर घडोवन हाडचें म्हणून ताका हांव सभासकीत जाता बरें जावं. आनी म्हज्या ऑफिसाच्या उद्घाटनाक तांणी बरो प्रतिसाद दिलो हांव सगळ्यांक बरें चडांत चड देव बरें करून म्हणटा कारण आज सोमार
ह्या शॉर्ट नोटिसान सगळे आयले. ह्या ऑफिसाच्या ओपनिंगाच्या निमित्तान एक बारीकशें एक हांव अनाउन्समेंट करूंक सोदतां. जे म्हापशाचे गरीब जे कोण आसा तांच्या घरान कोण एक्सपायर बी जाला, तांकां सडनली कोण जाता, मातशे एकदम पयशे लागता, ती लांकडां तांकां जी लांकडां लागता पळय ती हांव दितलो. सगळे म्हापशेकार कोणाचे कितें गेला ते हांगा एक कळयल्यार पुरो, ती अरेंजमेंट थंय केल्ले आसले ती हांव स्पॉन्सर करता. हे म्हणून हांव देव बरें करूं.